Like, subscribe and get notified. The whole of Goa has reacted with shock. The manner in which rightist elements are trying to silence the freedom of speech of secular-minded persons and opinion poll hero Uday Bhembare. Bhembare has won the Sahitya Akademi Award in Konkani language for 2015. He was also appointed the chair professor of poet Bakibab Borkar Chair of Goa University. People across the board have condemned the criminal trespass and intimidation of Udaybab Bhembare. The intimidation comes over Bhembare citing of historical facts pertaining to remarks made by Chief Minister of Shivaji Maharaj. In the latest alarming disclosure, Sahitya Akademi Award winner and firm secularist Udaybab Bhembare has said that they have threatened to finish him. All people have hailed Udaybab Bhembare and his contribution and appreciated his contribution to Goa and condemned the attempt to intimidate him. खूप अनफॉर्च्युनेट एक म्हणजे रातची 10 वरां ते येवन 9-10 येवन अशकोणपणाची धमकी दिवप किंवा बरोबर न्ही आनी पेपरान तरी आयले ते वाचून म्हाका दिसलें की आयले आनी शांततेन गेले मागीर आतां आयकले त्या भशेन मस्ती करून गेल्यात म्हणजे गाळी मारून कितें गेल्यात व्हेरी सॅड म्हणजे अशें जावपाकच जायना. तुमकां जर तुमचा मत ताजेर मान्य ना तुमच्या मतांनी तुमची ताजो खुलासो करात. खंयचें मत उदय बाबान चुकीचें सांगलां? उदय बाबान प्रत्येक आपली गजाल मांडटना मुद्देसूद मांडल्या आनी ह्या मुद्दो अमके कडेन बरयला हाजो अभ्यास करून सांगला. आपले मनाक आयले म्हूण कांय बरोवंक ना. हाजो निशेध जावपाकच जाय आनी हे अशे तरेच्यो घडणुको जर वाडत रावल्यो हे गोंयांत आनी गोंयचें जें फॅब्रीक आसा सोशल फॅब्रीक ताका हे डेंजरस. अरे एक वटेन कोसंबी विचार महोत्सव चलता कळ्ळें गव्हर्मेंट करता, दुसरे वटेन स्वतंत्र विचार मांडपी लोकांक अशी झुंडशाही जाता. सरकार कांयच एक्शन घेना बरोबर. म्हातारी मेल्याचें दुख्ख नाही म्हणटा तशें काळ सोकावतो ही बरी गजाल न्ही. कित्याक तुमकां पटना जाल्यार तुमी वादाचें हें करा मरे, निराकरण करा. रातीन येवप बी चुकता सामकें सामकें. तो 80-85 वर्सांचो जाणटेलो ताका घरा येवन तुमी अशे गाळयो मारता. पळयतना हांव अशें पळयतां की उदय बाबाचेर ज्या तरेन हांगा झुंडशाही केली, हांव ताका झुंडशाही म्हणटा. तें मागीर नांव कोणालें व्हरूं कितें नांव आसा म्हणटा प्रश्न, नांव लेबल खंयचें लावपा जाता. त्या झुंडशाहीक म्हाका अशें दिसपाक लागलां की सरकार पुरस्कृत आहा म्हण चड भंय आहा. कित्याक जर सरकार जर अशी झुंडशाहीक प्रोत्साहन दिवपाक लागलो आनी सरकार जर झुंडशाहीचेर एक्शन घेना, अदरवायज सरकार नाकाशिल्ले कडेन रोखडेच एफआयआर रजिस्टर करता. आज खरें म्हणजे सरकारान सो मोठो एफआयआर रजिस्टर जावपा आशिल्लो की एकट्याल्या कोणाल्या घराक येवं ट्रेसपास. एक्चुअली ह्या गेटींतल्यान भितर येता तो ट्रेसपास जालो, तो बेकायदेशीर. दुसरो तो बेकायदेशीर जमाव एक 10-5 लोकांच्या वयर आयल्यार तूं अनलॉफूल असेंब्ली जाता, सी अनलॉफूल असेंब्ली. आनी हांगा जेन्ना तो PSI आशिल्लो, PSIन इमिजिएट सो मोठो थंय एफआयआर रजिस्टर करपा आशिल्लो. पूण हे सरकार पुरस्कृत आशिल्ल्यान हेय ऑफिसर भितात. सो सरकारान हाजेर विचार करपाचो की लोकांक सांगपाची गरज आयला की आमी हे पुरस्कृत करता म्हण. ही अशी झुंडशाही म्हणजे डेमोक्रेसीचें म्हणजे लोकशाही दवरपूच ना, दुसऱ्याचो विचार आयकूनच घेवप ना. आपूण सांगतेच खरें. इतिहासाची मोडतोड करती बरी आहा. तूं इतिहासाची मोडतोड करतरी सुद्दां जर दुसरो आपल्याली बाजू मांडटा तर ती आयकून घेवपाची हें उरपा जाय. लोकशाही तें सांगता न्ही, विरोधी पक्ष उडटा बाकीचे उडटा नाल्यार हें नाशिल्लें. हें हुकुमशाहीक चलता आनी हें सरकार हें गोंयाक राजते कडेन व्हरता. म्हाका अशें दिसपाक लागलां गोंय ह्या सरकारान खंय व्हरून दवरला काय. हाजी संकल्पना मांडपी आनी ती प्रत्यक्षांत हाडपी छत्रपती शिवाजी महाराज वो हांव धरून आमकां सगळ्या गोंयकारांक जितलो वंदनीय तितलोच स्वराज्य गोंय हें स्वताचें राज्य जावचें तें आनी खंय वचचें न्हय हें प्रत्यक्षांत हाडपी उदय बाब आमकां छत्रपती शिवाजी महाराजा इतलोच वंदनीय. उलट हांव अशें म्हणन की छत्रपती शिवाजी महाराजाची स्वराज्याची संकल्पना जी आसा ती संकल्पना मुखार व्हरपी हे उदय बाबा सारखे म्हणून आमकां उदय बाब वंदनीय आसा. ह्या गजाली लागून काल हांगा जे लोक आयले आनी स्वताक शिवसमर्थक म्हणून बी म्हणले तांचे एक उतर म्हाका खूब खटकलें
ते म्हणजे शिवाजी महाराजाचेर उलोवपाचो तुका कसलोच हक्क ना. उलट हांव म्हणून की शिवाजी महाराजाचेर उलोवपाचो पयलो हक्क जर कोणाक आसत जाल्यार तो उदयबाब भेंब्रेक आसा. कारण शिवाजी महाराजाची स्वराज्य आनी हांगा उदयबाब जे स्वराज्या खातीर झगडला ताका लागून आमी हांगा आसात आनी ह्यो सगळ्यो गजाली करपाक आसात. ते आयकुपाक रेडी नाशिल्ले. पूण इतले सिनियर मनीस ताका हे भाशेन एक मॉब हें करून रातचे वेळार हें जाल्यार हें सारकें न्ही. हें आमकां हें जायना. पळय हिस्ट्री आमी तितली जाणकार न्ही हिस्ट्रींतल्यान. सो हिस्ट्री कितें आसा ते जाणकार आसात. तेम चड वाचिल्ले आसा. इवन इनस्पायट ऑफ दॅट सपोज कोणाकूय तें रॉंग दिसता सांगलें जाल्यार आपयता तो डिस्कस करया. पूण तें तुमी रेडी ना म्हळ्यार हेजेर एक दुसरो हेतू एस दाखोवन दिता न्ही. समजलें. हांव इनफॅक्ट लायक वाला एटलिस्ट ही फेस देम व्हेरी नायसली एंड पोलायटली सांगपाक. रायट फ्रॉम ताजें कॉन्ट्रिब्युशन फॉर गोवा फ्रॉम ओपिनियन पोल टायम टू कितलेचशे ज्युडिशियल बिलांचेर पासून ताणें मूव केला. आयज बॉम्बे हायकोर्ट जो गोंया आसा ताजेर ताणें खूब हें केलां. स्टेटहूड टायम जेन्ना युनियन टेरिटरी टू स्टेटहूड जाताना. आनी प्लस ताजें म्हाका दिसता ही इज एन एन्सायक्लोपिडिया ऑफ गोवाज हिस्ट्री. खूब भितरल्यान सान ताका आमी एक रेस्पेद आसा ताची खबर घेवपाक आयिल्ले आमी. हांव आदीं खूब फावट आयलां जेन्ना आमी कितें मुवमेंट करताले जाल्यार ताचे कडचो एडवायस घेवपाक. हांव जाणो स्टुडंट आशिल्लो गोवा इंजिनियरींग कॉलेजान तेन्ना ते आसताले कोंकणीच्या टायमार कॉल दिताले आनी आमी आझाद मैदानार येताले. दे वर ऑल्सो पार्ट ऑफ दॅट. सो असले वडील जे आसा आमचे गोंयचे इतले ताजें कॉन्ट्रिब्युशन आसा इवन एज MLA जाल्यार त्या खातीर आमकां हुस्कोजान आमी आयिल्ले. वेर एज दॅट टॉलरन्स गॉन. एक मनीस आपणाचें एक्सप्रेशन फ्रिडम ऑफ एक्सप्रेशन आपणाचें दिता आनी ताजेर आमी विरोध करपाक येता. सो हे आमच्या गोंयांत जावंक उपकारना. हे आमी विरोध करतले. He has the freedom of expression. He has the freedom to put his views forward. I may not agree. हांवें इंटरव्यू केला तेन्ना थोड्यो गोश्टी अश्यो आसल्यो which I did not agree with him. But that did not give me the right to just come and like threaten them.